BJP delegation filed a complaint before the chief electoral officer against Congress candidate Babush Monserrate, alleging that he has failed to disclose the criminal cases pending against him through media advertisement, which is mandatory as per the Supreme Court directions. Supreme Court has ordered us that if a criminal candidate जर त्याने नॉमिनेशन फाईल केल्यानंतर विड्रॉल सगळं प्रोसिजर झाल्यानंतर विथिन इलेक्शना पहिली किमान 3 वेळा पब्लीक हाचेर पब्लीश करची पडटा की टोटल कितले त्याच्यो केसीस आसात सो त्यांनी पब्लीश करू जाय. आज तारीख झाली 9, इलेक्शन 19 तारीख, त्यामुळे अजूनपर्यंत एकही वेळार त्यांच्यानी खंयच्याच न्यूजपेपराचेर पब्लीश करू ना. ताका लागून आमी पयलीं एक रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आनी आतां परत तांकां आमी आतां मेळ्यात आनी आमी तांकां सांगिल्लें आसा की बेगीनच्या बेगीन हें तुमी तांकां रिक्वेस्ट करात आपयात आनी तांच्यानी एश्युरंस के दिल्लें आसा की इमिजिएटली ते रिटर्निंग ऑफिसर कलेक्टर जे आसात तांकां इनफॉर्म करतले आनी ते रिक्वेस्ट करतले त्या काँग्रेस पार्टीक की तांच्यानी हें पब्लीश करचें. कायदो आसा आयदर पॉलिटिकल पार्टीन तें पब्लीश करचें किंवां जो उमेदवार जेणे फायल केल्लें आसा नॉमिनेशन तेणेन आपल्याचेर हे आरोप आसात आनी ते तेणेन पॉलिटिकाचेर न्यूजपेपराचेर किमान 2 न्यूजपेपराचेर एखाद्या लोकल लँग्वेज आनी मराठी इंग्लीश अशा एका 2 पेपरांचे तेणें दिवं जाय हें तांकां आमी आज सांगिल्लें आसा. हेणे इट इज अ लॉ कायदो आसा की तांच्यांनी पब्लीश करचें. एडवर्टीजमेंट आमी जशी पब्लीश करतात तशीच म्हजेर अशे अशे आरोप आसात आनी हांव थंय उमेदवार आसा अशा तरेचे इट इज अ मँडेटरी. तुम्ही जे मिडिया जे बरयतात प्रश्न इम्पॅक्टाचो ना, प्रश्न कितें आसा की कायद्यान जे आसा ते करपाक जाय आनी म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ले आसा हे गोश्टी करपाक जाय. इट इज सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा त्या गायडलायन्सचे प्रमाणे ते करूं जाय म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा. व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय मनॉली फ्रॉम पॅनजिम फॉर एचसीएन.